बेळगाव गोवा या राष्ट्रीय महामार्गाचेर तिनेघाट ते जळकट्टी यांच्यामध्ये जे एक ब्रिज असा त्या ब्रिजारच एका सायडीक एक गोंयसून कर्नाटकाक येवपी हेवी व्हेकल बंद पडलेले आसा। तेका लागून या महामार्गाली जी वाहतूक आसा ती पूर्णपणे ठप्प जाल्ली आसा। हो महामार्ग आसा पळय तो एका सायडीक ब्रिजा कडेन एका सायडीक कॉन्क्रीट घातलेले आसा आणि एका सायडीक तसोच आसा। तेका लागून एका सायडीनूच गाडयो वचोक चान्स असले, मात्र ही गाडी बंद पडल्या कारणान थंय ट्रॅफिक आसा ते पूर्णपणे ठप्प जाल्ले आसात, बंद जाल्ले आसात। मदीं जो खराब रस्तो आसा तेका लागून अश्यो गाडयो बंद पडपाचे प्रमाण आसा ते ह्या महामार्गाचे वाडिल्ले आसात। तसेच ॲक्सिडंट जावपाचे प्रमाणही वाडिल्ले आसात। मात्र या विशयाकडे नॅशनल हायवे अथॉरिटी दुर्लक्ष करीत असल्यान प्रवाशांचे या रस्त्याचेर मोठ्या प्रमाणात हाल जायत आसात। पुरवठा खातीर प्रमोद मोंडे।